हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता. दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जाणा जावन घेवया एंकर्स, सब एडिटर्स, रिपोर्टर्स हांचे कडल्यान. सगळ्यात पयलीं या सुशांत गावस हाचे कडेन. श्रुती प्रभुगांवकर प्रकरण तुमकां खबरच आसतलें. हे बायलेक आयज अरेस्ट केल्ली आणि सद्याक ही फोंडे पुलिशेन आहा. सद्याक तिची चवकशी सुरू आसा. पूण ह्याच प्रकरणा वयल्यान तेन्ना कळ्ळें की श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा ते बायलेची BJP कडेन लिंक आसा, संबंध आसा. तेन्ना विरोधकांनी भाजपाचेर फोग काडलो. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकराच्या कोतान ताणें खंय कांय वर्सां आदीं सांगिल्लें की कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मंत्री आनी आमदार घुसपल्ले आसात आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्ले आसात अशें ताणें सांगिल्लें. ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशी जावची अशी मागणी ताणें केली. आतां परतून ताणें एक फावट न्यायालयीन चवकशेची मागणी केल्या आणि कापास्ताद आहा जाल्यार भाजपान निपक्षपातीपणान हाची चवकशी करची अशी तरेची मागणी केल्ली आसा. दुसरे वटेन गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय, आपाचो बाणावलेचो आमदार वेंजी विएगश आणि काँग्रेसीचो हळडोनचो आमदार कार्लोस फेरेरानय ह्या प्रकारा वयल्यान भाजपाचेर फोग काडिल्लो आसात. हेच फाटभुंयेर आत्ताच BJPन एक पत्रकार परिशद घेतली आणि श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका अरेस्ट केल्ली. ताचेर स्पश्टीकरण दिल्लें की ही जी बायल आसा ताचें तिणें खंय भाजपा खातीर ह्या आदी काम केलां, पूण आतां ती भाजपाची सदस्य ना अशें जो भाजपाचो फुडारी आसा नरेंद्र सावयकार ताणें सांगिल्लें आसा. दुसरे वटेन तो म्हणटा की ह्या प्रकरणात सरकारान खंय पुलिशेक फ्री हँड दिल्लो आसा चवकशे खातीर किंवा जे कोण आसा तेतून घुसपल्यात ताचेर कारवाय करपा खातीर. सविस्तर दोनूय बातम्यो तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. कॅश फॉर जॉब हो स्कॅम आसा तो दिसान दीस वाडतूच आसा आनी नवीं नवीं नांवां मुखार येवपाक लागल्या. तशीच आयज श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजपाची आदली सदस्य, तिचें नांव ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत घुसपिल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. हेजी जी फुडली अपडेट आसा ती आमी तुमकां दित रावतले. आतां फुडें या समिता कडेन, तांचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळया. मंगळारा प्रशासनान कुचेले म्हापशां हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्ली आसा. ही घरां जी आसा ती सरकाराच्या जमनीचेर बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ली आनी ती मातये भरवण केल्ल्याचें कळटा. सद्याक फक्त 37 घरां मातये भरवण केल्ली आसा आनी उरिल्ली जी आसा ताचें काम सद्या चालू आसा. हाका लागून थळावे जे आसा ते बरेच फ्युरियस जाल्ले आसा. सविस्तर बातमी तुमी 7 वरांचेर पळयात. आतां फुडें या ऐश्वर्या कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळया. आयची म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान सुरावले पंचायत आनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यां सयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. ह्या अंडरपासात उदक भरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जालो ना. देखून अंडरपासात भरिल्लें उदक सद्या पंपींग करून काडटले अशें आमदार वेंजीन सांगिल्लें आसा. दुसरी बातमी म्हळ्यार सद्या गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें काम सद्या सुरू आसा. तशेंच तुळशीच्या लग्नाक लागपी सामानय सद्या बाजारान एवेलेबल आसा. ताका लागून सद्या तुळशी लग्नाच्यो उमेद फाकिल्ली आसा. ह्यो दोनूय बातमी तुमकां सताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळोवंक मेळटली. आयज कार्तिकी एकादशीची सगळ्यांक परबी भेटयता. तशेंच कार्तिकी एकादशी निमतान आयज सांखळे म्हणजे प्रति पंढरपूर म्हूण नामना मेळिल्ल्या सांखळेच्या श्री पांडुरंग देवस्थानान आयज साबार वारी आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. तशेंच म्हणजे साबार भक्तांनी देवाचें दर्शनूय घेतिल्लें. ही बातमी आमच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटली. आतां फुडें या उत्तेजा कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया.
भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक परतून हायकोर्टान धपको दिलो. जिल्लो निबंधक बदलची अशी मागणी करीत तांच्यांनी हायकोर्टान याचिका दाखल केली. ह्या याचिकेचेर आयज सुनावणी जाली आणि हायकोर्टान तांची मागणी आयज भायर आयली. ही एक बातमी जाली. आणि दुसरी बातमी जी आसा ती कला अकादमीच्या कामाची चवकशे खातीर जी टास्क फोर्स नेमिल्ली ते टास्क फोर्सान काल आयतार आनी सोमार दोन दीस कला अकादमीच्या सावंडाचे तशेंच आनी हेर कांय गजालींची पळोवणी केली आणि ते पळोवणेचे अहवाल तज्ञ जे आसा ते एका सप्तका भितर दितले अशी माहिती अहवाल सादर करतले अशी माहिती टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केंकरेन हांणी सांगले आसा. ही दोनूय बातमी सविस्तर बातमी तुमी आयच्या 7 बुलेटिनाक पळोवच्यो. तर ह्यो आशिल्ल्यो आतां पर्यंतच्यो आयच्यो कांय म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनिकूय बातम्यो तुमकां गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 बुलेटिनूय आसता ते तुमी मुजरत पळोवचे. इतले म्हणीत हे न्यूज रूम अपडेट हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हिरण्येश आडाळकर आनी हर्ष नालेकरा सयत हांव संजना अर्जुनकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ती बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. ह्याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसात. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही.